नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भारतांतल्या सगळ्या प्रभावी 100 मनशां मदीं गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो आस्पाव. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान फांट्यांतल्या आनी हेर पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया अंदू ऑनलायन पद्दतीन फ्रांसांत जावपी प्रतिश्ठीत टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवला खातीर गुंचा ह्या लघुपटाची अधिकृतपणान निवड जाल्या. गोवा प्रिमियर लीग म्हळ्यार जीपीएल क्रिकेट खेळ सर्त 31 मार्च ते 2 एप्रील ह्या काळात जातली. आयज संवसार पडव्याची सुरवात गुडी उबारून आनी धार्मीक कार्यावळींनी जाली. आतां पुराय खबरो. भारतांतल्या सगळ्या प्रभावी 100 मनशां मदीं गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो आस्पाव आसा. इंडियन एक्सप्रेसान ही वळेरी तयार केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ, उद्देजक गौतम अदानी, बॉलिवूड अभिनेता अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान तशेंच हेर मळावेल्या मानेस्तांचो ह्या वळेरींत आस्पाव आसा. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान फांट्यांतल्या आनी हेर पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया अंदू ऑनलायन पद्दतीन 11 एप्रील ते 30 एप्रील ह्या काळात जातली अशी म्हायती उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकार हांणी दिल्या. 12वेचो निकाल अंदू बेगीनूच जाल्ल्यान महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया बेगीनूच सुरू जातली. अर्ज स्विकारल्या उपरांत पात्रता वळेरी आनी गुणवत्ता वळेरी जाहीर करतले. ते प्रमाण प्रवेश दितले. निकाल जाहीर जरी जालो तरी गुणपत्रिका मेळपा वांगडाच हेर प्रमाणपत्रां घेवपा खातीर विद्यार्थ्यांक जाय तसो वेळ मेळपाक जाय. तशेंच परत तपासणी, परत मेजणेची प्रक्रियाय अजून जावपाची आसा. हाका लागून निकाला उपरांतूय कांय विद्यार्थ्यांच्या गुणांनी बदल जावपाची शक्यताय आसता. हे खातीर 11 एप्रीलसावन अर्ज स्विकारपाची तारीख निश्चित केल्या. गोंय काँग्रेस सेवा दळा वतीन प्रत्येक म्हयन्याच्या निमण्या आयतारा झेंडो उबोवपाचो उपक्रम सुरू केला. आयज गुडीपडव्याच्या शुभमुहूर्ताचेर आदले कायदो मंत्री एडव्होकेट रमाकांत खलप हांच्या घरा तिरंगो उबोवपाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार रमाकांत खलप हांणी गुडीपाडव्याचें म्हत्व तशेंच गुडीपाडव्याचे स्वातंत्र्य लढ्या वांगडा आशिल्ले संबंदाची म्हायती दिली. तशेंच काँग्रेस पक्षाक घटमूट करपाचें आवाहन तांणी केलें. दर म्हयन्याक तिरंगो उबोवपाच्या ह्या कार्यावळींतल्यान काँग्रेस पक्षाची एकजूट वाडटली तशेंच राष्ट्रभक्तीची भावना जागयतले अशें खलप हांणी म्हळां. काँग्रेस बायलां मोर्चाचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप, सेवा दळाचे मुखेली राजन घाटे, म्हापसा पालिकेचे नगरसेवक शशांक नार्वेकार, आनंद भाईडकार तशेंच विजय बिके, आदले मंत्री चंद्रकांत चोडणकार हजर आशिल्ले. गोंयच्या हस्तकलेच्या वस्तूंक आंतरराष्ट्रीय मळार मागणी आसा अशी माहिती गोंय हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी दिल्या. तशेंच गोंयच्या हस्तकारागिरांनी तयार केल्ल्यो वस्तू विकपाक ऑनलायन माची हस्तकला महामंडळ बेगीनूच सुरू करपाचें आसा अशें तांणी सांगलें. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या कलाकारांनी तांणी केल्ल्यो वस्तूंक बाजारपेठ मेळोवन दिवपा खातीर गोंय हस्तकला महामंडळा कडेन संपर्क सादचो अशें आवाहन प्रवीण आर्लेकर हांणी केलें. ते पणजे कदंबा बस स्टँडाचेर आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या गोंय हस्तकला महामंडळाच्या अप्रांत मांड दालनाच्या उक्तावणाच्या कार्यावळी वेळार मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. गोंयच्या हस्तकला कलाकारांक तांच्यो वस्तू विकपा खातीर ह्या दालनांत फुकट सुवात दितले अशी माहिती ह्या वेळार आर्लेकर हांणी दिली. गोंयांत येवपी पर्यटक चड करून गोंयच्यो हस्तकलेच्यो वस्तू चड प्रमाणांत विकत घेतात अशें तांणी सांगलें. जाल्यार ह्या दालनांनी परवडपी आनी सवाय मोलान हस्तकलेच्यो वस्तू उपलब्ध आसा अशी माहिती महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक अजय गावडे हांणी दिली. फ्रांसांत जावपी प्रतिश्ठीत टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवल म्हळ्यार फेस्टिवल देस सिनेमास इंडियन दी टुलूज हाचे खातीर गुंचा ह्या लघुपटाची अधिकृतपणान निवड जाल्या. 23 एप्रील ते 27 एप्रील 2025 मेरेन चलपी ह्या महोत्सवात ताचो संवसारीक प्रिमियर जातलो. गुंचा ह्या सिनेमांत गोंयची रावी किशोर आनी मुंबयची गौरी कडू हांची वेगवेगळ्या आर्थीक फाटभुंयेवयली भुमिका आसा. हो चित्रपट पारूल म्हळ्यार रावी किशोर हांच्या भुमिकेन साकारला, जी मुंबयंतली स्थलांतरीत ब्युटिशियन आसा आनी सौंदर्य आनी स्वकाळजी येवपा खातीर काम करता. एका सकाळी गर्दीच्या लोकल ट्रेनीत प्रवास करतना तिका कंपनी कडच्यान एक सूचना मेळटा की ब्युटिशियनांनी दर सवे उपरांत उण्यांत उणें 4.5 स्टार रेटींग दिवचें पडटलें, नाजाल्यार तांचें खातें ब्लॉक जावपाचो धोको आसा अशें आधारीत हें फिल्म. कुपामच्यो दर्यो आनी अर्दो दीस ह्या कोंकणी लघुपेट्या वेल्या उपरांत रावी किशोर आनी हिमांशू सिंग हांचो इफ्फीत वर्ल्ड प्रिमियम जालो आनी चित्रपटांत खुबशे पुरस्कार जिखले. उल्लेख करपासारके म्हळ्यार हिमांशूचो आदलो कोंकणी लघुपट पीस लिली सेंट कॅसल हो टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवल 2024 वर्सांत दाखयल्लो. ह्या सिनेमांत गोंयचे कलाकार आनी क्रू मेंबर्स आसात. हिमांशू सिंग हांणी आकाशवाणी कडेन उलयतना आपली खोस उक्तायली. Hello to the lovely people of Goa. It's quite exciting and exhilarating to get to know that our film Guncha is going to screen and getting its world premiere at the prestigious Toulouse Indian Film Festival in France. It's a prestigious festival because a lot of acclaimed Hindi films like 12th Fail, Newton, they got their official selection at this festival. So getting to see a film that has been made with local support from Goa and contributions from technicians and artists and crew members from Goa reaching at France. It's quite exciting feeling, and I hope the film is going to get its appreciation and acclaim at this festival.
थँक्यू व्हेरी मच. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीतामदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय क्रिकेट संघटने वतीन गोवा प्रीमियर लीग म्हळ्यार GPL फायनल इन पिंक बॉल अंडर फ्लडलायट क्रिकेट खेळा सर्त 31 मार्च ते 2 एप्रिल ह्या काळात जातली. मानस पणजी जिमखाना आनी चौगुले स्पोर्ट्स क्लब ह्या दोन गटांमदी ही सर्त जातली. फाल्यां दनपारां 1:30 वरांचेर सर्तीची सुरवात परवरी गोवा क्रिकेट संघाच्या मैदानार जातली. ही सर्त युट्यूबावेल्यान कॉमेंट्री सयत क्रिकेट मोग्यांक थेट पळोवपाक मेळटली. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 33.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 26.3 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 70% नोंद जाल्या. राज्यात फुडले 4 दीस 33 ते 26 अंश सेल्सियस तापमान आसतलें आनी राज्यात कांय सुवातींनी गडगड मारून हलको पावस पडूं येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळीत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद साधलो. कापड कोयराच्या आव्हानाचेर भर दितना तो पुराय संवसाराक चिंतेचें मुखेल कारण जालां अशें तांणी सांगलें. फक्त 1% परस उणो कापड कोयर रिसायकल करून नव्या कपड्यात तयार जाता ह्या निश्कर्शा बद्दल तांणी चिंता व्यक्त केली. ह्या आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर भारतात जायते तोखणायेचे यत्न सुरू आसात अशें तांणी नदरेक हाडलें. उदका संवर्धनाचेर उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें की उबाळो लागीं पावतकच जायत्या शारांनी आनी गांवांनी उदक वाचोवपाची तयारी सुरू जाता. उदक साठोवप आनी उदक संवर्धना संबंदीत कामात नवी गती मेळपाक लागल्या हाचेर तांणी समाधान उक्तायलें. दर वर्सा प्रमाण अंदूय कॅच द रेन मोहिमेची झुजा पावंड्यार तयारी जाल्या अशें तांणी सांगलें. ह्या आवृत्तीत प्रधानमंत्र्यान विद्यार्थ्यांक गिमाळी सुटयेत छंद सांबाळपाक आनी रचनात्मक कामां करपाचो सल्लो दिलो. आयज भुरग्यां खातीर शिकपाक मेळपी माचयेचो उणाव ना. भुरग्यांक अशा कार्यावळींनी वांटो घेवपाचो उलो तांणी मारलो. आज संवसार पडवो. आयज हिंदू पंचांगा प्रमाण नवें वर्स सुरू जालें. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. सकाळीं गुडी पुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. घरप्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशा कामाक हो शुभ मुहूर्त मानतात. पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा खातें राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला 1 एप्रिल 2025 सावन 30 दिसांचो पांय आनी तोंड रोग नियंत्रण कार्यावळ म्हळ्यार FMDCP चालीक लायता. जाका लागून जनावरांत दूद उत्पादन, भार क्षमता, वाड आनी प्रजनन हातूंत आर्थीक लुकसाण जाता ते एका अत्यंत संसर्गजन्य रोग आशिल्ल्या पांय आनी तोंडाच्या रोगाक ना नपयत करप हो ह्या लसीकरणाचो हेतू आसा. भटक्या जनावरां सयत सगळ्या गोरवांक आनी म्हशींक लस दिवपाचे यत्न सुरू आसात. भारत सरकारान दिल्ल्या वळेरे प्रमाण कळपाची रोगप्रतिकार शक्त तपासपा खातीर वेंचून काडिल्ल्या गांवांतल्यान लस दिवचे पयलीं आनी उपरांतच्या 13 नमुने एकठांय करतले. मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण सगळ्या लस दिल्ल्या जनावरांक कानाक टॅग मारून तांची म्हायती INAPH पोर्टलाचेर अपलोड करप सक्तीचें आसा. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सेंद्रीय साऱ्याचें म्हत्व उक्तें करून शेतकारांनी सेंद्रीय साऱ्याच्या वेवसायांत गुंतवणूक करची असो उलो मारलो. सेंद्रीय साऱ्याचो पर्यावरण, मनशाच्या भलायके खातीर आनी अर्थवेवस्थेक जायते फायदे करतात. सरकार सेंद्रीय सारे विकते घेतले आनी गरजेवंत शेतकारांक अनुदानीत दरांत परतून पुरवण करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी शेतकारांक पडींग जमनीचो चडांत चड वापर शेती खातीर करचो, अभिनव पद्दती आनी तंत्रगिन्यान आपणावन पडींग जमनीचें उत्पादनशील शेतीत रुपांतर करप, टिकाऊ उदरगतीक चालना दिवप आनी उदरनिर्वाहात सुदारणा करप शक्य आसा अशें आवाहन केलें. कृषी खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवपाचें आवाहन करून मुख्यमंत्र्याच्या उदरगतीचें सपन आसा आनी गोंय स्वावलंबी राज्य करपाच्या हेतान आपल्या अर्थसंकल्पीय भाशणांत 3 नवे मंडळ जाहीर केल्यात अशें गोंय राज्य बागायती महामंडळाचे अध्यक्ष आनी आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. भारतांतल्या सगळ्या प्रभावी 100 मनशां मदीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचो आस्पाव. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान फांट्यांतल्या आनी हेर पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची महाविद्यालयीन प्रवेश प्रक्रिया ऑनलायन पद्दतीन. फ्रांसांत जावपी प्रतिश्ठीत टुलूज इंडियन फिल्म फेस्टिवला खातीर गुंचा ह्या लघुपटाची अधिकृतपणान निवड जाल्या. गोवा प्रीमियर लीग फायनल इन पिंक बॉल अंडर फ्लडलायट क्रिकेट खेळा सर्त 31 मार्च ते 2 एप्रिल ह्या काळात जातली. आयज संवसार पाडव्याची सुरवात गुडी उबारून आनी धार्मीक कार्यावळींनी जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबर सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.